आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मुगाड बाबा भयणानो, जेजू आमचे सवे जिवंक सोदता, पूण कांय पावटी ह्या जेजूक आमच्या जिविता सोल्लो आमी पयस केला, ताका आमच्या जिवितांतलो पयस दवरला. ह्या वेळार सगळीं आमची पातकां आमच्या मनांत हाडुया, देवाचें बोगसणें मागून बाराबोर म्हणुया. हांव पातकी सूर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somiaka kutku, somiaka kutku, kutku. Krista kutku, Krista kutku, kutku. Somiaka kutku, somiaka kutku, kutku. प्रार्थुया. उगीच रावन आमची सगळी मागणी भावार्थान देवा मुखार दवरुया. सुर पदवेदार देवा आमच्या कोणवाड्या बापा, आमचे वेली सगळीं विघ्नां पयस कर. अशें आत्म्यांत आनी कुडीक कसलीच आडकोळ नासतना कुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. माकबेच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी जुडासान आनी ताच्या भावांनी म्हणलें, आतां आमच्या दुस्मानाचेर आमी जोयत वेले म्हणटोच वयर वचून देव मंदीर नितळ करुया आनी ताचें समर्पण करुया. अशें सगळ्या लॉस्करांक एकठांय करून ते सियोन दोंगरार सोडले. किसले मुंडलोल्या नव्या म्हयन्याच्या 25वेर आनी 148व्या वर्सा ते फांत्या पारार उठले आनी आपणे बांदलोले होमाचे नवे वेदीर सुमूर्ती प्रमाणे एक योद भेटयलो. ओन भावार्थ्यांनी वेदी बोसटयलोली त्याच वर्साच्या काळार आनी त्याच दिसा वेणूच्या, किन्नोरीच्या आनी कांसाल्याच्या आवाजार वेदीची संस्कारणी केली. आपणाक इतलें यशवंत केली म्हूण देवाक नमस्कार करून आनी आर्गां दिवन सगलो लोक
सोरपूट पडलो. खुशालकायेन होम करून आनी वांकणेचे आनी दिनवासनीचे योद भेटून 8 दीस पर्यंत तांणी वेदीची संस्कारणी समारंभली. मंदिराचो फुडलो भाग भांगाराच्या मुकुटांनी आनी सुपुर्ल्या दाळांनी नेटयलो. दारवंटे आनी रावपाची कुडां दुरुस्त केली आनी तांकां दारां लायलीं. लोकां मदें व्हड खुशालकाय वसताली आनी ओन भावार्थांनी केल्ली निंदा तांणी काडून उडयली. जुडासान ताच्या भावांनी आनी इस्रायलाच्या आखे सोबीन असो एक कायदो मानून घेतलो की दर वर्सा नेमलोल्या काळार किसले म्हयन्याच्या 25वेर तावन सुरू करून 8 दीस पर्यंत खुशालकायेन आनी संतोशान वेदीची संस्कारणी पाळची. देवाचें उतोरें. सोबाब, तुज्या व्हडट्या नांवाक आमी मान दिता देवा. म्हणुया, तुज्या व्हडट्या नांवाक आमी मान दिता देवा. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजां इस्रायलाच्या देवा, तुजें नांव व्हड जावं सासनाच्या सासनाक. सोबाब, तुज्या व्हडट्या नांवाक आमी मान दिता देवा. तूंच व्हडतो, तूंच पदवेदार, तूंच वैभवी, तूंच जैतिवंत, तूंच मोहिमेवंत. मोळबार आनी पृथ्वीचेर आसा तें सगळें तुजेंच. सोबाब, तुज्या व्हडट्या नांवाक आमी मान दिता देवा. राजवटकी तुजीच सर्वेस्परा. सगळ्या वंत व्हडतो, व्हडल्यांतलो व्हडलो. ग्रेसकाय आनी वडवीक तुज्या हातांतल्यो देंवतात. सोबाब, तुज्या व्हडट्या नांवाक आमी मान दिता देवा. सोगता सोर्वांचेर तुजी राजवट चलयताय. तुज्या हातांत आसा पदवी आनी बळ. सगल्यांक व्हड करता आनी बळ दिता तो तूंच. सोबाब, तुज्या व्हडट्या नांवाक आमी मान दिता देवा. उद्गार. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui. म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात म्हणटा सोमी. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमिया. जेजू देव मंदिरांत भितर सरून थंय विंगतोल्यांक अशें म्हणून भायर घालूंक लागलो. म्हजें घर मागण्याचें घर अशें बरयल्लें आसा, पूण तुमी ते चोरांची दोल केल्या. आनीक दिसपट्टो देव मंदिरांत शिकयत आसलो. मुखेल याज्ञीक, शास्त्री आनी पोरजेचे वडील ताचो नाश करूंक सोदताले, पूण कितें आनी कशें करचें तें तांकां समजनासलें, कित्याक लोक ताचीं उतरां आयकूंक भुल्लोलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आमच्या घरांनी केन्नाय ना केन्नाय लायट गेल्याच आसतली. आनी जेन्ना रातच्या वेळार लायट वेता तेन्ना सगळोच काळोख आमच्या भोंवतणी जाता. सगळोच काळोख आमच्या भोंवतणी आशिल्ल्यान आमी काळखांत पडटा, भिरांत काळजांत येता.
आनी अकस्मात जोरी तर लायट आयली सगळोच काडोक नपयत जाता, भिरांत पयस जाता. फकत त्या लायटीक लागून सगळो काडोक पयस गेलो, भिरांतूय पयस जाली. आयज शुभ वर्तमानांत अशेंच कितें आमी पळयता. जेजू देव मंदिरांत भितर सरलो आनी सगळें वायट त्या देव मंदिरांतलें भायर पडलें. आमी जाणा देव मंदिरांत जायतें वायट चलतालीं. तांणी चोरांची दोल केल्ली. थंय लोक विंकतालो, खातालो, सगळोच बाजार कसो जाल्लो. जायतें वायट मेडेपण थंयसर जेजून पळयलें. आनी जेन्ना जेजू देव मंदिरांत पावल दवरलें सगळें वायट आशिल्लें तें भायर पडलें. मुखार बाबा पिड्यानो, जेजू आमच्याय जिविताच्या दारवोंट्यार आसा. आमच्या जिविताच्या दारार तो मारता. आमच्या जिवितांत भितर सरूंक सोदता. आनी जोरी तर ह्याच जेजूक आमच्या जिवितांत आमी भितर घेता, सगळें जें कितें वायट आसा तें सगळें भायर पडोंक शकता. घोडेक म्हज्या काळजांत भिरांत आसा, कसली भिरांत घेवन हांव जियेतां. पूण जेन्ना जेजूक आमच्या भितर आमी घेता तेन्ना भिरांत पयस जाता. घोडेक आमच्या जिवितांत कसली पिडा आसा, कसलेय पिडेक आमी सांपडल्यांक घोडीक जायत. पूण जोरी तर जेजूक आमच्या जिवितांत आमी जागो दिता, ह्याच जेजूक पदवी आसा ही पिडा म्हज्या जिवितांतली भायर घालूंक. म्हज्या जिवितांत घोडेक कसलें निराशीपण हांव घेवन आसा. पूण जोरी तर हांव जेजूक म्हजे भितर येवकार दितां, ह्याच जेजूच्यान म्हजें हें निराशीपण म्हज्या जिवितांतलें भायर घालूंक जाता. मुखार भावां भयणांनो, जशे परी लायट भितर सरली आनी काडूक पयस जालो, जशे परी जेजून आपलें पावल देव मंदिरांत दवरलें आनी सगळें वायट भायर पडलें, तेच भाशेन आमी आमच्या जिवितांत जेजूक येवकार दिवया. आनी होच जेजू सगळ्या भासांची भिरांत, सगळ्या भासांची पिडा, सगळ्या भासांचें निराशीपण, सगळ्या भासांचें दूख, सगळ्या भासांच्यो अडचण्यो, सगळ्या भासांची तुफानां आमच्या जिवितांतल्यान भायर घालतलो. तर मोगाळ बाबा पिड्यानो, आयज ह्या मिसा बलिदानांतल्यान उंड्या सैमान जेजू आमच्या काळजांत येता. ह्याच जेजूक आमच्या जिवितांत सांबाळूंक आमी प्रयत्न करुया. म्हज्या भयणी बाबांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पूर मानून घेवं. मोगाळ बापा,
ह्या बलिदानांत तुज्या पुताचे कोश्टा मरणाचो समारंभ आमी चलयता. ही आमची भेटवणी प्रोत्सोन जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. ही आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत इबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुज्या पुता जेजू वरवीं मनशाक कूड तुवें रचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रोचनां आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाखाणटा थारोन मेळ्ळोली तुजी पोरजां. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सांतां भोगतांची सोबा. देखून सगळ्या दुतां भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaranco सर्वेस्पोर Surgani संसार बोलल्या तुझ्या वैभवान उंचकी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका सोय. उंचकी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खोशेन कोस मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Babartaco gut porgotuja. सुम्याची तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगोडटा. तुझ्या येण्या आमी ओत्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीमेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सवेचो ग्रास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तुका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखामोड पडयोंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतोल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन धर्मदुतां, सांत जुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर
सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुर पदवेदार बापा, सुरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. जेजू आमचे सवें सदांच जिवंक रावता. आमी जेजूक आमचे सवें दवरूंक तयार आसात काय? जेजू आमचे सवें जियेता जाल्यार सगळे तरांचें वायट काडूंक आमच्या जिवितांतलो पयस जावं येता. तर ह्याच जेजूक जाका आमी आयज उंड्या सैमान घेतले हांव आमच्या जिवितांत ताका सांबाळूंक आमी तोजवीत करचे खातीर देवाचो आदार आमकां मागुया आनी जेजून शिकयल्लें मागणें बराबर आमी उच्चारुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां तळ्ळेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आख्खांतांतली वाटाय. कित्याक रसफुटकी पृथ्वी आनी मोहिमा तुजे सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय म्हज्या पवित्र सवेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशें पोरमोणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराची पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू, जाणें त्या देव मंदिरांत पावल दवरलें आनी सगळें वायट भायर पडलें. हो जेजू ह्या वेळार आमच्या काळजांत आमच्या जिवितांत येता. ताका शिवंक फुडें सरतात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
आयलो जेजू देवदार आपूण मोसो प्राण जालो मोत्म्या मोज्या गायोन तुझ्या आईनु लासू मोजी भितरची येता मोसो देव जीवन जेजू मोत्म्या मोज्या गायोन तुझ्या आईनु लासू मोजी भितरची येता मोसो देव जीवन जेजू आत्मीक कुमन्यावां खातीर मागणी मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग कोत्तां आनीक हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां हे घडीक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटूच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण सुजमून हांव तुका विंगयतां आनी याकोच तुका एकवडटां तुजे कडसून केदींच वेगळी जावंक म्हाका दिवं नाका आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्या देखून आमी तुका दिनवासता. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जालां तें सर्गीचें बोळ खऱ्या मनान केल्ले चाकरेन आमचे भितर तोगच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबी आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
जेसु जेसु जातु माका जेसु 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 जातु माका जेसु जेसु Ujiena Protapapa Atsu Anu Mariesu Suntos Munishatsu Anu Juntos Munishatsu Jesus, Jesus, Jesus Zatu Maka Jesus, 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 Jesus Zatu Maka Jesus. जेसु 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 ताचें नांव पवित्र ताचें नांव इतलें पवित्र जाल्यार तो जेसु कितलो पदवेदार ना जातलो काय जेसूच्या नांवार सैतान पयस जातात नांवाचेरूच सैतान पयस जातात जाल्यार त्या जेसू भितर कितली पदवी आसची ना काय सर्व बलिष्ठ पदवेदार तो पवित्रताचें नांव ह्या वेळार होच जेसू आमचे मोदें हाजीर आसा आमचे मोदें तो आयला इतलो पदवेदार जावन आमचे मोदें येवंक ताणें वेळ केला कितलो म्हूण ल्हान कितलो म्हूण खालती होच आमचो देव ह्या वेळार
ह्याच जेसू मुखार आमचें जिवीत घालुया, ताचे मुखार आमचें जिवीत मांडुया. गायन गावुया, वेदीचेर उंड्या सोवे. पयलो श्लोक आमी गायतले. ह्याच उंड्या सोयंबान आसलोल्या जेसू मुखार आमची काळजां दवरुया. सर्व आमगेलें सुख दूख ताचे मुखार घालुया. जेजूकूच आमचें जिवीत भेटोवया. सगळ्या ल्हानविकायेन मानो बागावन ताका नमस्कार करुया. नमस्कार तुका कोता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका कोता, मोग आमचो तुका दिता. प्रितीच्यानो, आमकां सगळ्यांक मोग गरजेचो. कोणें तरी आमचो मोग केल्लो आमकां जाय. कोणें तरी आमकां आयकलोली आमकां जाय. कोणें तरी म्हज्या सांगाता वाट चल्लेली म्हाका जाय. हो जावन आसा आम्हा सगळ्यांचो मनशाचो आवडो. कोणें तरी म्हजो मोग करप, कोणें तरी म्हजें आयकप, कोणें तरी म्हाका जिवितांत सांगात दिवप, हें सगळें आमी एकामेका कडल्यान रावता. पूण हें सगळें करतलो कोण तरी आसा. आमच्या सुखा दुखांत वांटो घेतलो. शीम मेर नासतना आमचो मोग करतलो. आमकां आयकतलो, आमकां बोगशितलो,
आमच्या हाताक धरून जिवितांत वाट चलतलो. दुखा वेळार आमकां बुजवण दितलो. कोण काय तो? तोच तो जेजू क्रिस्त. ह्या वेळार तो आमचे मदें आसा. तो आमचो मोग करता. तो सदांच आमकां आयकूंक तयार. तो सदांच आमकां बोगसूंक आयतो. आमच्या हाताक धरून उजवाडाचे वाटेर चलोवंक तो सदांच ओत्रेकता. कित्याक तो जावन आसा देवा बापाची मोगाची खुणां. Nothing can change God's love for me. कोणाच्यानूच आनी कित्याच्यानूच देवाचो मोग म्हजें सवें बदलूंक जायना. आमी कितलीं पातकी जावं, आमी कितलीं घातकी जावं, आमी कितलीं देवाक दुखोवं, देवाचो मोग आमचे सवें कोणाच्यानूच कित्याच्यानूच बदलूंक जावचो ना. इतलो देव आमचो सगळ्यांचो मोग करता. इतलो देव आमचे सवें आपलो मोग दाखयता. जशे परी एका सोमदिराक शेवट ना, तेच भाशेन देवाचो मोग आमचे सवें. देवाच्या मोगाक शीम मेरना. इतलो देव, इतलो जेजू आमचो मोग करता. कितली म्हूण भागी आमी ताची पाटलावदारां जावं. कितली म्हूण भागी आमी क्रिस्तांवां जावं. हो देव, हो जेजू तुजो मोग करता. तुज्या मोगा पासत ह्या जेजून त्या कुर्सार आपलें रगत वारोयलां म्हणून ग्रास्त. Every day, God thinks of you. Every hour, God looks at you. Every minute, God cares for you because He loves you. दर एका दिसा होच देव तुजें चिंता म्हणून ग्रास्त. दर एका वरांत देव तुका पळयता म्हूण जाणो जा. दर एका मिनटीक होच देव तुका सांबाळटा म्हूण जाणो जा. कित्याक तो तुजो मोग करता देखून. इतलो मोगाळ आमचो देव, इतलो काकलूच सार आमचो देव.
ह्या वेळार ह्याच देवाचो मोग आमच्या जिवितांत आमी नियाडुया. कितलो म्हूण हांवें ताका दुखयला, कितलो म्हूण हांवें ताका रडयला, पूण तरी आसतना मोगाची वेंग मारूंक होच देव सदांच रावता. ह्याच देवाची मोगाची वेंग सदांच आमकां उक्ती. दर दिसाक तो आमचें जिवीत धेण्यांनी भरीत आसा. ह्या वेळार गायन गावया Q4 बापा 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 मोगाळा. 동굴 가보 할래알 하로 보르봇 고슬은 볼랴र 보로 तुझी प्रीती तुझो खोरा तोक्तात बापा काळा काळा. बापा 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 मोच्या शांती म्हाका काळजांत तुज्या. बापा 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 मोच्या शांती म्हाका काळजांत तुज्या. आवय विसरो दुदा बाळा बरो घालीत कुसव्या फोळा. Sorna, todins kennans vi sorgsona. Bappa, bappa, bappa moja, shanti maka karzan tuja. Bappa, bappa, bappa moja, shanti maka karzan tuja. Dolyar katoilolo asa bapa hobutuso Uklibira yelo usko deva hatan children moso. Bapa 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 moja शांती म्हाका काळजांत तुज्या. बापा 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 मोच्या शांती म्हाका काळजांत तुज्या.
देव आमच्या जिवितांत आसा. पूण जायते पावटी आमी प्रश्न करता, दूख कित्याक? ह्या संवसारांत दूख कित्याक आसा? म्हज्या जिवितांत इतलें दूख कित्याक? नोखेत्रांचेर नदर घालुया. नोखेत्रां मोडबांत आसतात, दिसाची आनी रातची. पूण केन्ना ह्या नोखेत्रांचो उजवाड फांगता काय? दिसाचो उजवाड तांचो फांकोना. पूण जेन्ना काळोख जाता तेन्ना नोखेत्रांचो उजवाड फांगता. दिसाची आनी रातची नोखेत्रां मोडबांत आसात कोरी, पूण फकत काळोख जाता तेन्ना तांचो उजवाड फांगता. तेच भाशेन आमच्या आत्मीक जिवितांत फकत जेन्ना जिवितांत काळोख भितर सरता, दूख भितर सरता, तेन्ना जेजूचो उजवाड फांगता. जेजूचो उजवाड आमी पळोवंक शकता. गुळेक सूख आसा तेन्ना आमकां जेजूचो उजवाड पळोवंक मेळना. जेजूच्या उजवाडाचेर आमची नदर पडना. जेजूच्या उजवाडाचेर गुळेक विसर पडटा. सगळें बरें चलता तेन्ना ह्या जेजूची बरेपणां, ह्या जेजूची देणी, ह्या जेजूची काकलूत, ह्या जेजूचो मोग आमी ओळखूंक पावना. पूण फकत जेन्ना दूख जिवितांत येता, आकांत जिवितांत भितर सरता, कोश्ट जिवितांत आसतात, तेन्ना जेजूचो उजवाड आमी पळोवंक पावता. दुखांत सगळें वायट ना. दुखांत कितें तरी बरें आमच्यान घेवंक येता. दुखांतल्यान कितें तरी बरें आमच्यान शिकूंक जाता. काळोखांत जशें आमी उजवाडाचें व्हडतेपण ओळखूंक पावता, तेच परी दुखांत जेजूची पवित्रताय, जेजूचें बळ आमी ओळखूंक पावता. काळोखांत जशे परी आमी उजवाडाक लागीं येता, तेच भाशेन दुखा वेळार आमी जेजूक लागीं सरता. ह्या वेळार आमच्या जिवितांतले दूख नियाळुया.
दूख आसा खरें, पूण जेजूय आमच्या सांगात आसा म्हूण उगडास करुया. जंयसर दुख्ख कोश्ट आसात थंयसर जेजू आमकां एकली सांडिना, आपुणूय आमच्या सांगाता चलता. आपुणूय आमकां आयकता. दुखा वेळार तो आमचो अदीक मोग करता म्हूण जाणो जावया. कोश्टा वेळार ताची नदर आनीक धिरायेन आमचेर पडटा म्हूण जाणो जावया. ह्या वेळार गीत गावया D20 जेजू उगडास करीन जाल्यार. उगडास करीन जाल्यार तुजो आरसा संतोशान मोगता कितलो, पूण तूं हाचेर जालोय जाल्यार पुरो दादोसलाय भिरून वेचाक आत्मो. जेजू तुज्या पवित्र नांवा सारकें मधुर संगीत खंयसरूच ना गावचें. गोडवें उतर तोंडांतलें ना गोडशें दुलोप चिंतून मनांत ना उपजोचें. जेजू पात्याक एकलोच तूं वासो उरो माथ्याक कितलोच तूं गोड वालो. तुका चोत्याक कितलोच म्हूण तूं मोलो, तर भोगतोऱ्याक कसो तूं जावचो. जेजू कितें भोगता मोग तुजो हेची बेचान कधी सांगून वचो. हे अक्षर बिलकुल कोणो नसो, मोग सोर केलो मुनिसाण जालो. जेजू आमचो मुकूट स्वर्गांत राजा जातू, आमचो संतोश ह्या संवसारांत. आमकां मुळवीक मोहिमा वैकूंक सुखां तुजे सोवे भोग निर्मीस आसता. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. मागात आनी तुमकां मेळटलें, सोदात आनी तुमकां गावतलें, दारार मारात आनी तुमकां उगडटलें. कित्याक मागीत तांकां मेळटा, सोदीत तांकां गावता आनी दारार मारता ताका तें उगडटा. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. बसूया.
मोगाच्या बाबा भयणांनो, आयज ह्या जेजून आपल्या ह्या उतरांतल्यान आमकां सांगलां, मागात आनी तुमकां मेळटलें, सोदात आनी तुमकां गावतलें, दारार मारात आनी तुमकां उगडटलें. जायतें आमी मागता, जायती मागणी आमची. कांय पावटी आमी म्हणटा मागता तें मेळोच ना. जेजून म्हणलां मागात आनी तुमकां मेळटलें, मागता तेंच मेळटलें अशें जेजून म्हणोंक ना. एक वस्त मागली जाल्यार दुसरी वस्त कोणेक मेळटली. मागात, तुमकां कितेंय तरी मेळटलें. आमी कोणेक जायते पावटी तीच वस्त सोदता, पूण जेजू आमकां म्हणटा मागात, तुमकां जाय तें मागात. पूण तुमकां जाय तें सगळें कोणेक हांव दिवचो ना, पूण दुसरी वस्त दुसऱ्या रुपान तरी हांव तुमकां दितलो. मागात आनी तुमकां कितें तरी मेळटलेंच, दुसऱ्या रुपान तरी मेळटलेंच. सोदात आनी तुमकां गावतलें. जाय तें कितें आमच्या जिवितांत आमी सोदता, जेजू म्हणटा सोदात आनी तुका गावतलें. तूं सोदता तेंच गावतलें अशें जेजू म्हणोना. सोद, कितें तरी तुका गावतलेंच. तूं मागता त्या रुपान न्हय जाल्यार दुसऱ्या रुपान तरी तुका गावतलें. ह्या पासत सोदीत राव. दारार मार आनी तुका उगडटलें. फुडलें दार उगटें जायना जाल्यार फाटलें दार तरी उगटें जातलें. ह्या पासत दारार मारीत राव. खंयचेंय दार तरी तुका उगटें जातलेंच. आनी ह्या पासत जेजू म्हणटा दारार मार, तुका उगडटलें. ह्या पासत आमी मागूंक जाय, सोदूंक जाय, दारार मारीत रावूंक जाय. देव आमचो मोग करता. आमच्या जिवितांत दूख आसा, ह्याच मोगान देव आमचें सगळें वागता देखून आमी मागूंक जाय, सोदूंक जाय, देवाच्या दारार मारूंक जाय. आमी मागता त्या रुपान न्हय जाल्यार दुसऱ्या रुपान तरी आमकां मेळटलें, गावतलें. दुसरें दार तरी आमकां उगटें जातलें. बोरवोसो सोडूंक फावो ना. जायत्या जाणांनी आपूण मागता तें आपणाक मेळोच ना म्हूण मागपाचेंच सोडलां. जायत्या जाणांनी आपूण सोदता तें आपल्याक गावना म्हूण सोदपाचेंच सोडलां. आपूण
मारता तें दार आपणाक उक्तें जायना देखून दारार मारपाचेंच उणें केलां. एके भाशेन बोरवोसो तांचो काबार जाला. आयज जेजू म्हणटा बोरवोशाची मनशां जायत. देव मरोंक ना आनी देव केन्नाच मरचो ना. आमचो देव जिवो देव. ह्या वेळार आमच्या जिविताचें समर्पण ह्या जेजू मुखार करुया आनी गीत गावया. W14 म्हज्या आदाराक पाव. वादोळ मारता, वादोळ मारता, तेन्ना तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. दोर्यार होळी आलता दोलता, दोशी संवसार म्हाका लोयता. तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. जेन्ना घोस्तो म्हजेर येता, म्हजेर येता, तेन्ना तेन्ना म्हज्या Orai marta, ari moji, shokti devta, enna moja, adarak pav, adarak pav. Moja matya, dunya porta, dunya porta. Adak
आदाराक पाव, आदाराक पाव. Bocir mata birayeta, birayeta, tetna, tetna moja, adarak pav, adarak pav. Moje chivi ek bar sata, todun shokti tomi sata, tetna moja, adarak pav, adarak pav. जेन्ना आमी ल्हान आसल्या सांज जाताली तेन्ना आनी जोरी तर आमी दर्याचे देगेर आसलीं सुर्याक देंवतना पडलो जाल्यार आमी म्हणटालीं सुर्या दर्यांत बुडलो. पूण खरें म्हणल्यार सुर्या दर्यांत बुडोना. घडयेक आमकां दिसतालें सुर्या सोंपलो, सुर्याचो उजवाड काबार जालो. सुर्या आमच्या दोळ्यां मुखार ना म्हूण सुर्याच ना अशें म्हणूंक जायना. आयज सांज जाता, फाल्यां दीस उदेतलोच. तेच भाशेन आयज जिवितांत काडोख जालो, फाल्यांचो दीस आसा, उजवाड येतलो. जेसू आमकां दिसती पडना म्हूण जेसू ना म्हूण कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना. जेजू सदांच आसलो, जेजू सदांच आसा आनी जेजू सदांच आसतलो. आमी काळजीदारपणान जिविताक फुडो करूंक जाय. कोण तरी इंग्लिशींतल्यान अशें म्हणटालो, when we put our problems in God's hands, He puts His peace in our hearts. जेन्ना आमी आमचे कोश्ट, आमचे दुख, आमचे प्रश्न ताच्या हातांत घालतात, तो आपली शांती आमच्या काळजांत घालता. हो जेजू ह्या वेळार आमची मागणी आयकूंक सोदता. आमचे दूख, आमचे कोश्ट, आमचे त्रास ताच्या हातांत घालुया. आमी हे दूख, कोश्ट, त्रास ताच्या हातांत घातले जाल्यार तो आमच्या काळजांत आपली शांती घालतलो.
कितली व्हडली अडचण तुज्या दोळ्या मुखार आसा. तुज्या काळजांत आशिल्ल्या देवा मुखार कांयच न्हय ती. तुज्या काळजांत आशिल्ल्या देवा इतली व्हड न्हय ती. तूं गोळेक तुज्या अडचणीक पळोवन म्हणटा, कितली व्हड म्हजें दूख, कितली व्हड म्हजी अडचण. पूण तुज्या भितर आशिल्ल्या देवा इतली व्हड न्हय ती म्हूण जाणो जा. कितेंय घडो केन्नाच ह्या जेजूचो हात आमी सोडूंक फावना. जेजू एका दिसा उदकाचेर चलतालो आनी पेद्रून म्हणलें, म्हाकाय उदकाचेर चलूंक फावो कर. पेद्रूची नदर जेन्ना जेजूचेर आसली तेन्ना सोंपेपणी उदकाचेर तो चल्लो, पूण जेन्ना तुफानाचेर ताची नदर पडली बुडूंक लागलो. ह्या पासत तुजे मुखार आशिल्ल्या तुफानाचेर न्हय, पूण तुजे भितर आशिल्ल्या देवाचेर नदर घाल. तो तुका शांती दितलो म्हूण जाणो जा. ताचो हात केन्नाच सोडिनाका. बारा मनशां आपल्या घरच्यांक, जावं तो आपलो पूत, जावं तो आपलो भाव, जावं तो आपलो घरकार, जावं ती आपली आवय, जावं ती आपल्या चेडवाक बरी भलायकी मागतात. दोग जाण आपल्या दुवेक, आपल्या इश्टाक बरे जिविताचे सांगाती मागतात. दोग जाण आपणाक आनी आपल्या पुताक बरी नोकरी मागतात. कोण तरी लग्न जाल्ली आपल्याक भुरग्याचें देणें मागतात. कोण तरी आपल्या कुटुंबांत शांती मागता. कोण तरी पुर्गोतोरींतल्या आत्म्यांक सासणाचें थारोण मागता. जी कोण भुरगीं वायट जिवीत जियेतात तांणी देवाचो मोग अणभवूंक कोण तरी मागता. कोण तरी आपूण जिवितांत येसवंत जावंक मागता. कोण तरी आपले परिक्षेंत देवाचो आदार सोदता. बाटांचो प्रश्न उप्रासला तो शांतीन सुटावो जावंक कोण तरी मागता. कुड्ड्या देवागेर भोंवतल्या आपल्या भावाक आनी उणीक तांची मनां उजवाडायल्यार पुरो म्हूण मागता. कोणाक तरी निराशीपणाक लागून
जिवीत सोंपोवचें अशें दिसता ताका देवाचो उजवाड मागुया. कोणाची तरी किडनी बरे भाशेन फंक्शन जायना ताका देवाचो इलाज मागुया. कोण तरी आपल्या दुवेक बरो फुडार सोदता आपल्या पासत माग म्हूण सांगलां तांचो उगडास करून तांचे पासत मागुया. आयज तुमचे पासत जावं ती इगोर्जेंत आसात वो जावं ती ऑनलायन ह्या मागण्याचे रितींत वांटो घेतात तांचे पासत हांव मागतां. हे वेळार दिमी घालुया. आनी सगली आमची मागणी ह्याच जेजू मुखार दवरून दोनूय हात उक्ते करून आमचे बापा हे मागणे भावार्थान उच्चारुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणींत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. गीत गावया R35 संस्कारा इतल्या वोडत्या. संस्कारा कितल्या व्हडल्या सासांगे नोमान कोता सोडून दी आदल्यो रिती सेवादोर नवो दोता सैमाचे विशय आमचे Gospoda Gudamuta Tirvano amco bava Sui vorte vishoy dina Priticha bapa amcha Sui tivon putatacha Murgotu karza toda Vonduya vakaduya Upsolya tache motlo Mogacha povitratmya Somsarko kalte pora Mandiuya sasna sasna देवाचो आशीर्वाद घेवंक आमच्यो मानो बागावया.
देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेस्पराची वाखाणी करा. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेस्पराची वाखाणी करा.